like, subscribe and get notified. AB Goa on Thursday criticized Chief Minister Pramod Sawant for his statements. Marwari businessmen should increase their business in Goa to create jobs for Goan youth, and Marwaris to have major contribution in the Goa 2027 election. They expressed that the government policies in creating jobs have failed, with unemployment in the state being the highest. दोन स्टेटमेंट केल्या जे रिपोर्ट जाल्ले आसा. पयली म्हणात ताणें की जे मारवाडी बिझनेसमॅन आसा तांणी गोंयांत आपलो बिझनेस वाडोवचो आनी गोंयकारांक नोकरी दिवची. हो तांचो पयलो स्टेटमेंट. मारवाड्यांनी गोंयांत बिझनेस वाडोवचो आनी दे शूड क्रिएट जॉब्स फॉर गोवन यूथ. दुसरो तांचो स्टेटमेंट की 2027च्या इलेक्शनान गोंयच्या विधानसभेच्या इलेक्शनान 27च्या राजस्थानी लोकांचो मोठो योगदान आसतलो भारतीय जनता पार्टीक निवडून हाडपाक. हे दोन स्टेटमेंट केले ताणें. इट इज द मोस्ट शॉकिंग स्टेटमेंट. हातूंच्यान दोनूच आमी कंक्लुजन्स काडूंक शकता. पयली ताणें म्हळें की मारवाड्यांनी हांगा बिझनेस सुरू करचे आनी गोंयकारांक जॉब दिवचे. देर इज ओनली वन कंक्लुजन वी कॅन टेक फ्रॉम दिस, एंड दॅट इज दॅट all of Bharatiya Janata Party's policies as far as bringing industry, as far as creating entrepreneurs, as far as creating jobs have completely failed. म्हणजे जो सरकार आत्मनिर्भर म्हणटालो स्वताक, आज हो सरकार गोंयांत मारवाडी निर्भर सरकार जाल्लो आसा. सारकें काय ना? तुमची एकूय पॉलिसी सक्सीड जाल्ली ना. इन अनएम्प्लॉयमेंट इन गोवा इज एट द हायेस्ट. म्हणून तू आज म्हणटा की मारवाड्यांक गोंयांत येवचे आनी बिझनेस स्टार्ट करचे आनी गोंयकारांक जॉब्स दिवचे. आज भारतीय जनता पार्टी मारवाडी निर्भर जाल्ली आसा. दे आर तुमकां प्रमोद सावंत बिहार दिवस मनयतना दिसतलो, कर्नाटका दिवस मनयतना दिसतलो, राजस्थान दिवस मनयतना दिसतलो, तुमकां ओडिशा दिवस मनयतना दिसतलो, अस्मिताय दीस मनयतना दिसलो तुमकां प्रमोद सावंत. दिसूंक ना. दॅट मीन्स दे हॅव एडमिटेड. भारतीय जनता पार्टीन आज कबूल केल्ले आसा की 2027 तांकां कोणूच गोंयकार मत मारपाचे ना. त्या खातीर दे आर ट्रायंग टू क्रिएट अ कंप्लिटली सेपरेट वोट बँक टू ट्राय अँड स्क्रेप थ्रू. नाजाल्यार मागीर थोड्या दुसऱ्या पार्टीचे आमदार विकते घेवपाचो तांचो तो बॅकअप प्लॅन आसताच. गोंयकार आनी गोंयांत एक मोठी विठंबणा आहे. हो एक आमचो एक इन्सल्ट जाला, मोठो इन्सल्ट जाला गोंयकारांचो. आणि हे एक प्रश्न असा निर्माण जाल्लो आमची अस्मितायेचेर. आमचो गोंयकारांचो जो रिस्पेक्ट आसा तो खंय तरी हांगा मिसिंग आसा. आणि आमी गोंयकार जे आसा जे वी आर नोन फॉर द बेस्ट GDP इन इंडिया, ते लोक जे दुसरे स्टेटीक जॉब्स दिताले, जे हांगा इतली इन्कम सोर्स आसा, इतलो बिझनेस आसा, तांकां फायदो जातालो. आयज ही जी परिस्थिती ह्या सरकारान हाडला ती रिव्हर्स केल्या. हो एक मोठो इन्सल्ट आसा आमकां.